प्रियोळा फाटोफाट आता फोंड्यातूय भाजपाक फटको बसपाची शक्यताय निर्माण जाल्या. भाजपाच्यो संदीप खांडेपारकरान फोंड्याच्यान उमेदवारीचो दावो केला. भायल्या पक्षांतल्या आयिल्ल्यान न्हय तर निश्ठावन वागण्यांक भाजपान उमेदवारी दिवची अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केला. भाजपा कडल्यान उमेदवारी मेळूंक ना जाल्यार आपूण अपक्ष वेंचणूक लढयतलो अशें तांणी सांगलें. फोंडे मतदारसंघान आदर्श मतदारसंघ करपाची गवाय लेगीत ताणें ह्या वेळार दिल्या. पूर्ण निश्चयेन हांव सगळे फोंडेकारांक एक उतर दिवंक सोदतां की परत परत अन्याय सहन केलो वचचो ना. जर म्हाका तिकेट दिली ना तिचेर म्हजो अधिकार आसा. इतल्या वर्सांच्या निश्ठेन पक्षाक राविल्ल्यान प्रामाणीकपणान जनतेची सेवा केल्ल्यान खंयच कसलोच डाग लावना. पंचायतीन सुद्दां काम करतना लायसन्सची सरपंच म्हणून हांव भायर आसतना खंय बाबा एक मनशान जर आमी सांगले की कसल्या ताका पयशांची अपेक्षा करून कितें केलां काम. हांव राजकारणांतलो निवृत्त न्हय, हांव फुडेंच सरना कसल्याच गोश्टीक. 2012 तूं फाटीं जाल्लो, 2017 तूं आमच्या सगळ्यांच्या मनान आशिल्लो की 200% तूं निवडून येता, आमदार जाता. आनी आमी सगळ्यांनी तुका फाटिंबो दिल्लो आसतना शेवटच्या वेळार पक्ष सांगता, नेतृत्व सांगता, मनोहर पर्रीकारान फुडें तुका दिसलें म्हूण सांगलां. आनी ताका लागून तूं फाटीं जाल्लो, आतांय तुका कितें सरतलो अशें म्हणून वचत ते लोक विचारता. आमकां तूं जाय आसतना तूं अशें करता निमाण्या वेळार म्हणटकीर वता थंय म्हाका प्रश्न उपस्थीत जाता. कार्यकर्ते जे नेटान भोंवता ते मातशे मदीं मदीं निरुत्साही जाता, कारण तांकां दिसता की अनेक वेळा हांव हेंच करतलो काय, परतें अशेंच जातलें काय, एक डावट आसा. आनी ताका लागून जी ताकद लोकांक मेळची पडटा, लोकांक एक निर्णय पक्को करचो पडटा, ताचेर खंय तरी संभ्रम तयार जाता काय. आनी म्हाका दिसता तो जावप योग्य न्हय. राजकारणांत एक कठोर निर्णय अनेक वेळा घेवचे पडटा आनी ताका निर्णय घेवपाची ताकद आसा. म्हाका दिसता तें नेतृत्व लोक स्विकारता.